मोहन बाबा उरलेलो सगळ्यांक तुमकां देवाच्या पदाची आनी कृपेची सकाळ आयकता. आयज आमी ह्या देव मंदिरांत जमल्या डॉमिनिक फर्नांडीस आमच्या बापाच्या 30व्या वर्साच्या मरणाच्या उगडासाक. जिवीत आनी मरण आमकां सोम्या कडसून येता. आमी आपल्या जिवितांत सोमी देवाक पळोवून वाखाणून आनी सोम्याचे येवजणे परवडे चलोवन भोव म्हत्वाचें. रोमकाराचें जिवीत सोमी जेजू क्रिस्ताची नामवंश जाता. हांवें जवळ जवळ ओल्ड आर्ट आमी जिवी आसा ती सोम्या खातीर. आमी जेयता आनी म्हणून वेगळो जाल्यार सोम्या खातीर मरता. म्हणटूच जावं जिवी जावं मेलोनी आमी सोम्याची. जिवो आसतना डॉमिनिकांच्या बापान सोम्याचेर आपलो बरवसो आनी बाबाक ठेवलो. ताचे येवजणे परमाणे आपलें जिवीत सारोवंक प्रयत्न केलो. पूण मनशाक देवाची महिमा आसा तशीच अस्वताय आसा. फुडें कांय अस्वताये खातीर सोम्याचे नियम पाळून ना आसतले. आयज ह्या मिसा वयताना आमची सोम्याची लागना देवाक दिवासून आनी डॉमिनिकांच्या बापाक सोयीचें सूख फावो करून देवान पैसाची पेटे पावती पुरी वाटून घेवच्यासाठी जगला आणि बाबलाची सोनी करूया.
खासगी दिसा आमी घातल्या. आणि आमकां लायलाच्या ताची आस्वाद मिळाला आणि खरी अशी मोठी दिसाची टेबली आमी मागयल्या. सबूत केल्ल्या देवा आमची आपूण जाल्यार जायतीं वर्सां भोगतात. कसलेय खातात कश्ट करता जाल्यार देवा ताची सगळी आत्मास आनी जेजूच्या वचूनपणान ताका म्हणपाक दिल्या. तशें ताच्या कुटुंबाक ताच्या भुरग्यांक तरी देवाचें वचून करपाक आमी मागल्या. ओ दयाळ बाबा, आमी तुज्या मनाच्या भाशेन दिसाचो आज आमी त्रास करता. तुजे विणमेक आशिल्ले तांती ताका आनी तुज्या भक्ता सदांची सासणाचे सुख आमच्या सगळ्यांक जागृता क्रिस्तांव वरवीं तो बरोदे तुजे स्वामी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी आजून चोयता सासणाच्या सासणान. आमेन. राजांच्या पहिल्या पुस्तकावले वाचन. त्या दिसांनी सॉलोमोनाचें नांव सगळ्यांक गाजता तें पळोवन साताचेर आनी अवघड प्रश्न घेवन ताची परिक्षा करूंक लायली. उंटाचेर घालून ओरमोडीत चिरेबेरीत खूब भांगार आनी उगोडीत माळां मोगऱ्यान हाडून ती जेरुसलेम भितर सरली. सॉलोमोनाची पावतच तिणें आपल्या नांवान कितें आसलें तें मुलांनी सांगलें. सॉलोमोन तिचे सगळे प्रश्नांक सवाल केले. तिणें प्रश्न घातले तितलेय राजाक कसलीच आडवड नासतना इस्काटून सोडयले. सॉलोमोनाची साडबाय ताचो राजमान आनी ताच्या मेजान वाडलेल्या जेवणाचे जिनस आनी मेजान अधिकाऱ्यांक आपले स्वाधीन वचपाची मांडव त्याच्या नागरिकांची सेवा करतल्यांची राखण तांचे देसो जेसा मासाचो सरो आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेगवेगळे हे सगळे पळोवन तिका शीक मारली. तेणें राजाक म्हटलें, तुजी आनी तुज्या झाडांची खबर हांवें म्हज्या गांवांत आयकली ही सगळी खरी. पूण हांव आशायेन हे सगळे म्हज्या दोळ्यांनी पळोवचे आदीं हांव आयकताली तें सोद मानिनासलें. पूण ताणें म्हाका सांगलें तें मोडे पळोवन तुमी तुजी जाणबाय आनी सूत सोदून हांवें आयकलें ताचे दोस पळोवन. तुज्यो बायलो खूब खुशाल आसा. तुजी सेवा करता आनी जाणबाय आयकता ती सर्वेस्पराच्या बाबतींत वाखाणली कित्याक तूं ताका मांडलोय आनी ताणें तुका इस्रायलाच्या संवत्सरांत बसयलो. सासराक सर्वेस्परान इस्रायलाचो मोग केलो. तांची इतली करून आनी तांच्या दोतोरांक ताणें तिका राजधान. तिणें 120 भांगराचे नाणे तूं बरोबरीत चिरें आनी मोबोलीक 8 हावयांक राजधान घडयली. साबाचेर सरमोलासान बेस केली तिची आनी कांयच ताका दिवंक ना. देवाचें सवाय देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावंदी मोक्षाच्या प्राप्ती म्हाका जाणबाय तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या नांवान ताचेर विस्वास दवरता. तोरोच तें करतलो. तुजें बरेपण फाटल्या दिसांत उरतलें. तुजें प्रमाणीकपण धर्माक शापोवप तरी वचपडटलें.
सोबीत आमकां संस्कार दिलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sunday school tutti somiaso. Martu Polmoni, Gesù Cristaci, su Wortman. नव्या लोका बापून जेजू सांगली सगळी तुम्ही म्हजे आयकात आनी समजून घेयात तुमच्या बायलेक तुम्ही ताचे भितर वचून ताका मेळ करिश्येता पूण तुमच्या भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच तुमच्या पिढ्यो पळयतात जे कोणाक आयकूंक आसा तांणी आयकुचें आनी लोकांक सांडून घरा भितर येतो ताच्या शिसांनी बापानी विशीं ताचे फुडें विचारलें आनी ताणें ताका म्हणलें तुमी इतले कित्याक नाचले बायले कितें तुमच्या भितर वचून ताका मेळ करिश्येता तें आमच्या राजान दिकोना तें पोटांत येता आनी शेकी बाय बागली पडटा म्हूण तुमी समजना अशें ताणें सगळी घाण नितळून टिप्पणी सांगली आनी ताणें म्हणलें मनशां भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशां पिड्यो पळयतात भितरल्यान मनशाच्या काळजांतले भायर सरता तें वायट चिंतना अजळपण चोरयो बुधवार आपसार फटेपण फटीपणां रामसार दिवकाय देवनिंदा घर भुरगेपण ह्यो सगळ्यो वायट वस्तू भितर जावन येतात आनी मनशां पिड्यो करतात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें लावूया आणि आमची मागणी आम्ही मागवणार घालूया जेजूचेर भरवसलो आनी भावाक आमकां संतोश आनी प्रशांतताय मेळटा. दोगांय आमच्या बापान जेजूचेर आपलो भरवसलो आनी भावाक घेतलो आनी आपले संवसारी जिवीत सांगलें. आपलो वेळ घेवन सोन्याशी परत केलो. तर ह्या दिसा वडिलांक आमी त्याच भरवशान ताका सांस्कृतिक संतोष फावो करून देवाक आमी मागता. जेजूचेर भरवसो घेवन खऱ्या जिविताचो ओल आमी घेवंक पावना. आमच्या ह्या संवसारांतलें जिवीत जावन आसा फुडल्या जिविताक एक तयारी. होच खऱ्या जिविताचो ओल म्हणून आमी वळखून घेवूं आनी ह्याच भरवशान जेजूचेर दोन विस्वास दवरून आमकां देवाचो आदार मेळटा. जेजूचेर भरवसो घेवन निराशेपणान आमकां हसून मेळटा. दोगांय फावटी सांजच्या आवाच्या आमकां आनी आमच्या देशाक जायते खूब जालां. तर जेजूची विसवण जावन आनी आमी ताचे सुद्दां बरो दवरून फुडल्या जिवीत भरवशाची आमकां जेजूची पडताय पळयता. Jesus
स्त्रीजनांनी पावल्या. जेजूचे वरवसतेनं सासराचे जीवित आम्ही जगून पावला. त्याच सगळे जेजू ख्रिस्ताची भावासतेनं आमची गोडची आणि गावची भावापरिणाम बरोबर केले. तांकां समजता सर्वीचे सुख पावलो आम्ही आम्हाला की मागूया. आमच्या जगण्याच्या सर्वांचे प्रार्थना एवढा बाबा आमच्या आणि जगण्यात आमच्या सर्वांचे प्रार्थना बाबा Frederick Amphitheater, C37, page 44, C37.
Bapa, terus mengundi, usahanya mengaji sebelum syah perhatian dan ide betul kami makan. Zalmi amta jasnya kristaji, hari kedua. Abdi syukur koron susu kerja, hari kedua. Kami masuk ke kami sisa kedua. Kami soleh setia animal di kunci pasal semua kunci. Diskui jawatan sarikal seperti kalamnya termasuk yang biasa seperti bumi soleh setia menikmati dia di mocha najika novia menisasi berlaji Bahagia kosong kerja kunci pasal soleh setia pasal tiga puluh ini mocha dasar Sorry.
शिक्षणात पवित्र जाऊ शिक्षणासाठी तुझे गोष्टी स्वर्गात जातात तशी संसारात आमचा परिस्फोट विकाराच्या संस्कृती आणि आम्ही आमची सगळ्या अशी आमची प्रार्थना करतो आणि आमकां डायरेक्ट वचून वायटांतली आणि आमच्या सपोर्टाला जेजू क्रिस्ताच्या आम्ही परमेश्वर देखता रंगा जुगारनी सूर मारतानी सुटलो आणि सूर आत्मातानी सूर्या जेजू क्रिस्ता एकच्या बदलना पुन्हा शांती पुरता शांती आमच्या आत्माची तुझी सुखीच्या बाबाची निश्चिता तुझी खुशी पळवणी निघाड शांती आणि दोस्तीकार निवडणार सभा जो जियता आणि अनुभवताय शासनाच्या शासना सूर्याची शांती सदका तुझी सौर्यासन एकामेका मोका तुझी शांती द्या ही देवाची शेळी संसाराची पाप काढणारी शेळीच्या लग्ना आपल्या दिसती सुखावी Chris Prasad Shakata Gitviya page 7, page 57. प्रितीच्या बाबा डॉमिनिक तुझ्या मना खातीर भेटयलोले हे बलिदान आनी आमची मागणी तुवें मानून घे आनी तुजे काकुती ताची पातकाची सूट घटा धुवून काड म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी सर्वेस्पू तुमची सौम्य आसूं सूख उर्मिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमची आनी तुमच्या बऱ्यापैकी आशीर्वाद करून उंचुनिया जेजूची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा
देवाचे सुप्रभात. मिसाच्या शेवटाक घेतल्या T21 page 113 T21. Sobrang darito, soberkang ka Diyos na lalo, besang kaligidor ko, sogos na Kristo ng salipan. Besang kaligidor ko, sogos na titipan. Urte Lord inside me, amigo Dios por mí. Porque dije María, tuya vida samar sola. Urte Lord inside me, amigo Dios por mí. Porque dije María, tuya vida